बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्ता कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 20 तारीख, सध्याकाळच्या 33व्या हप्त्याचो सोनवार. आज जागतिक भुरग्यांचो दिवस. नोव्हेंबराच्या 14 तारखेर आम्ही भारतांत भुरग्यांचो दीस आचरण केलो, पण आज सगळ्या संवसारभर भुरग्यांचो दिवस आचरण करतात. तशेंच हो दीस युनिसेफ डे म्हणून संभ्रमतात. त्या सांगता आज आम्ही सा एडमंड रिक हाचो उडास काडटा. 1175 इस्वेंत इंग्लंडात जल्मलो तो नोव्हेंबरच्या 16 तारखेर 1240 इस्वेंत फ्रांसांत अंतरता. तर आता आयच्या नियाळा खातीर आयचे पयले वाचप आमी आयकुया. हे वाचप वाचच्या पयले थोडी जाणवाय हांव तुमचे संगी वांटून घेता आनी ह्या मुखांतर ते वाचप समजूंक आमकां सुलाभ जातलें. ह्या हप्त्यांत आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करनायल्या आनी हे पयलें वाचप मक्काबेवाच्या पुस्तकांतलें विंचलेलें. पोरण्या तेस्तमेंतांत मक्काबेवाची 2 पुस्तकां आसात आनी ह्या दोनी पुस्तकांतलीं थोडीं वाचपां हो सगळो हप्तो आमी नियाळ केलो. आता हांगासर आमकां कळून येवचे प्रमाणे ही गणितां जेजू येवच्या की सुमार 100-200 वर्सां पयलें घडलेलीं गणितां. जेजू येवच्या की पयलें त्या संदर्भार ग्रीक इस्रायेलाचेर वा जुदेवांचेर अधिकार चलयताले आनी हांचे पैकीचो एक राय जावन आसा अंतियोकू राय, वा ताचें सारकें नांव आसा अंतियोकुस एपिफानेस. अंतियोक शेर न्हय, बगार नांव. आनी हाणें जुदेवांक जायत्या मापान दग दिल्लें. देवाळ बस्ट केल्लें. जेरुसलेम शारा भोंवतणी आशिल्ल्यो वण्टी वा पागोर ताणें कोसलायल्लें. जुदेवांक तांचो धर्म सांडून आपणाक म्हळ्यार रायाक आराधन करूंक, रायाचो धर्म पाळूंक ताणें बदलाम घाल्लो. पवित्र पुस्तकां ताणें हुलपायिल्लीं, मात्र न्ही देवळांत अन्य देवाक बली भेटोवच्याक आल्तारी उबारले आनी त्या संदर्भार जे कोणे विरोध दाखयलो तांकां ताणें जिवेशी मारले. आता असली अन्यायाची, अनितीची, अधर्माची रीत वा जिनी जियेल्लो हो अंतियोकुस एपिफानेस आता ताच्या जिविताच्यो आखरेच्यो घडयो मेस्ते आसा, म्हळ्यार तो मरणाचे तणीर आसा. ह्या संदर्भार तो कशें ताच्या जिणयेची परीक्षा करता तें हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा. सो ह्या ताच्या जिविताची परीक्षा करतना ताका कितले अंक मेळटात, एग्जामांत कितले मार्क्स मेळटात तें आमी समजूंक आतां मुखार सरतले आनी त्या मुखांतर आमकां जिविताक कितें लिसांव आसा तेंय आमी अर्थ करून घेवंक प्रयत्न करतले. तर आतां जे कितें हांवें तुमकां विवर दिलो त्या विवरा मुखांतर हें वाचप समजूंक सुलाभ जातलें. तर मुखार या.
मक्कबेवाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप 6 अध्याय वळी 1 तावन 13 पर्यंत. अंत्योक राय उदेंतीच्या प्रांतांनी भोंवतालो तेन्ना पर्शियांत एलिमायस नावाचे एक शेर आसा आनी तातूंत जायते रुपे आनी भांगर आसा म्हणून ताका खबर मेळ्ळी. तांतले मंदिर भोव ग्रेस्त आसा आनी तांतूं ग्रेकांचो पयलो राय जावन तांचेर राजवटकी चलयल्ल्या मासिदोनियेच्या राया फिलिपाच्या पुता अलेक्झांड्रान दवरलेल्यो भांगराच्यो डाली, कवचां आनी शस्त्रां आसात म्हणून ताका सांगलें. देखून तो गेलो आनी शेर स्वाधीन करूंक आनी तें लुटूंक ताणें प्रयत्न केलें, पूण ताच्यान जालें ना, कित्याक शेराच्या निवास्यांक ताची येवजण कळीत जाली. ते ताचे विरोध झुजाक देवले. आता पळया, ह्या एका वांट्यांत कशें अंत्योक राय अब्लेसान बरला म्हूण. आता राय म्हणटना ताका कांय उणें ना, ताचे लागीं सकड आसा. जाल्यारय आसल्ल्यांत संतुश्टी जायनासतना आनीकी आरायजे, आनीकी आपणाचें करिजे, आनीकी ग्रेस्तकाय जोडिजे असलो ताचो अब्लेस. आनी ह्या आशेन तो बरो नासतना ताका कळटा की एलिमायस म्हणचे एक शेर आसा आनी थंयचो लोक ग्रेस्त आसा आनी थंयच्या देवळांत जायते रुपे भांगार आसा. ते सकड आपणाचें करिजे म्हणून तो मुखार वेता. पूण मुखार वेता आसतना थंयचो लोक ताका सोडिना. ते हाचे विरोध झुजतात, कित्याक हाचें प्लॅन तांकां येदळूच कळिल्लें. आतां मुखार कितें जालें पळय. ताणें थंयचो पळचें पडलें आनी निराशेन बरोवन तो बाबिलोनाचे वाटेक लागलो. तो आनीकी पर्शियांत आसतना ताका ही खबर मेळ्ळी. ताणें जुदेयाक धाडलेलीं सैन्यां सुलवल्यांत आनी तांणी पळापळ घेतल्या. लिसियस वडेक सैन्यासोवें गेल्लो, पूण इस्रायेलीतांनी ताका फाटीं धांवडायलो. आपणाकडे आसलेल्या शास्त्रां आनी सैनिकां वरवीं आनी आपणे सुलवयल्ल्या सैन्यातावन लुटल्ल्या वस्तू वरवीं ते भोव बलिश्ट जाल्यात. ताणें जेरुसलेमांत वेदीचेर बांदिल्लो कांटाळो तांणी मोडून घाला. तांणी पवित्र स्थाना भोंवतणी आदीं आसलो तसलो एक उंच पागोर बांदला आनी ताच्या शेरां बेतजुरा भोंवतणी तशेंच केलां. रायान ही खबर आयकतच ताका जिंट मारली आनी तो सगळोच कलकल्लो. पळया, हांगासर कितें सांगलां म्हळ्यार ताणें लिसियस म्हणच्या एका कमांडराक त्या शेराक धाडिल्लें, पूण कितें केलें, इस्रायेलकारांनी ह्या मिलिटरी कमांडराक आनी ताचे सोबे आसलेल्या सैन्याक सुलवयलें आनी ह्या संदर्भार सुलवल्ल्या सैनिकांनी पळापळ घेतली. आता हें आयकतच रायाक भें उठलें आनी आपणाचें सिजाना म्हणून ताका समजलें. आता हांगासर विशय पळया. ताणें जेरुसलेमांत वेदीचेर बांदिल्लो कांटाळो तांणी मोडून घाला. पळय, हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें, जेरुसलेमाच्या देवळांत ताणें ताच्या देवांक बली भेटोवचे खातीर एक आल्तार उबारली. ती आल्तार आतां इस्रायेलकारांनी नाश केल्या. दुसऱ्यान पळया,
ताणी पवित्र स्थाना भोंवतणी आदी आसलो तसलो एक उंच पागोर बांदला. पागोर आसलो पूण ह्या रायान तो मोडून घाल्लो. आतां कितें केला, इस्रायलकारांनी जुदेवांनी तो पागोर परत्यान बांदला. आनी अशें जे कितें रायान जुदेयांत वा इस्रायलांत सर्वनाश केल्लें तें परत्यान बांदचें प्रयत्न ह्या जुदेवांनी केला. आतां हें सकट आयकत आसतना ताका खंतीची पिडा लागली आनी ताणें हांतुळणो धरलें. मुखार वाचता. जायते दीस तो थंय असो उरलो आनी खंत ताका परत परत दसूंक लागली. आनी शेवटी आपूण मोर्चार आसा म्हूण ताका समजलें. देखून ताणें आपल्या सर्व इश्टांक आपयलें आनी तांकां म्हळें, न्हीद म्हज्या दोळ्यांत हांव पयस गेल्या, कित्याक म्हजें काळीज खंतीन विरलां. हांवें म्हजे इतल्याक म्हळें, कसले कश्ट म्हजेर आयल्यात आनी कसल्या दुखांत हांव बुडलां. तरी म्हजे राजवडकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसलो. पूण जेरुसलेमांत हांवें केल्लें वायट आतां म्हाका उगडासाक येता. हांवें थंयची भांगराची आनी रुपयाची आयदनां व्हेलीं आनी कारण नासता जुदाच्या निवास्यांचो नाश करूंक आज्ञा दिली. ह्या वरवीं हे कश्ट म्हजेर आयल्यात म्हूण हांव जाणा. आनी आतां हांव खंतीन बुडोवन परक्या देशांत मरता. इतल्यार आईचें वाचप आखेर जाता. आतां ह्या वाचपाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. सो आमकां आतां समजलें आंतियोकूस एपिफानेस ताच्या जिविताच्या 11 दिसांनी तो आसा आनी ह्या संदर्भार तो ताच्या इश्टांक आपयता आनी तांचे लागीं ताची निमाणी उतरां तो उलयता. आतां ताणें उलयल्ल्या उतरान तो बरेंय उलयता, वायटय उलयता. वा आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार ताकाच पुगारता आनी उपरांत ताकाच नेगारता. वा ताकाच सांत म्हूण तो ओलायता आनी उपरांत ताकाच पातकी म्हूण तो ओलायता. पळया हांगासर सांगलेलीं उतरां पळया. म्हजे राजवडकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसलो. पळया तो ताकाच पुगारता, ताकाच सांत म्हूण तो पासारता. तो म्हणटा पळया, म्हजे राजवडकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसलो. पूण उपरांत तो म्हणटा पळया, कसले कश्ट म्हजेर आयल्यात, कसल्या दुखांत हांव बुडलां, कित्याक हांवें जेरुसलेमांतली भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां व्हेलीं, जुदाच्या निवास्यांचो कारण नासता नाश करूंक आज्ञा दिली आनी ह्या वरवीं हे कश्ट म्हजेर आयल्यात. आतां तो म्हणटा पळया, म्हजे राजवडकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसलो म्हूण. तो निजाकी दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसलो गी? आतां हांवें तुमकां येदोळूच सांगलां, मात्र न्ही फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ केला, तो कितलो कठीण आसलो गे म्हूण, तो कितलो कठोर आसलो गे म्हूण. ताच्या दोळ्यांत रगत नतले भशेन ताणें वर्तन केलां. पूण आतां तो म्हणटा की हांव बरो आसलो, हांव दयाळ आसलो म्हूण. आनी ह्याच वाचपांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे ताणें जेरुसलेमाचें देवाळ बस्ट केल्लें,
थंय जुदेवांनी एका निजा देवाक बली अर्पूंक जायनातले बरी ताणें परक्या देवांची बली आल्तार उबारली. देवळा भोंवतणी आनी शहरा भोंवतणी आशिल्ले पागोर ताणें नाश केल्ले. जायत्या लोकांक ताणें जिवेशी मारले. आनी तितलें करनी तो आतां म्हणटा की हांव दयाळ आनी लोकांमोगाळ आसुल्लो म्हूण. भोवन न्ही बडिनो, अंत्योकुसाक ताणें कसल्या रितीन लोकांक कारण नासता निरापराधी लोकांक कस दिला म्हणजे ताका कळीत ना. त्या देखून तो आपणाकच सांती म्हूण पासारता, आपणाकच पातकी म्हूण ओलायता. आतां ताचे विशयींत आसो. आतां आमच्या जिविताक आमी येवया. आमच्या जिविताक आमी येवया. आतां खंडीत जावन आमकांय असले सुरसुरे भोगचे थोडे संदर्भ येतात. थोडे पटी आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार वा आमकां एकसुरपण भोगच्या संदर्भार वा आमच्या वेव्हारांत कांय सुलवणी भोगिल्ल्या वेळार असलो अनुभव जावचो आसा. न्ही हांवें तशें केल्लें, हांवें अशें केल्लें, त्या देखून अशें जालां म्हूण. वैगी तुमकां असलो अनुभव आसा गी. त्या देखून त्या संदर्भार थोडे पटी लोक हुकुमसाराक धांवता मोतीचें समाधान जोडचे खातीर. पूण मुखार भोवन आनी भणीनो, आमी त्या आक्रेच्या घडयेक कित्याक राखचे? मात्र न्ही थोड्यांनी हांतुळणार आसतना आनी मरणाच्या तणीर आसतनाय असलो विमर्शो केल्लो आसा ह्या मनशा बरीच. आनी त्या वेळार सुरसुरे भोगिल्ले आसात. हांवें तशें करीचें आसलें, हांवें अशें करीचें आसलें, हांवें तशें केलें, हांवें अशें केलें, तें करूं नजो आसलें. रडचें आसता, बेजाराय उसारची आसता, थंय हांगा धांवचें आसता. पळोवन न्ही भणीनो, आमी त्या घडये म्हणसर राखचे म्हूण ना. त्या बदलाक हर एका दिसा आमी एक संवय आसा करीची. कसली संवय? आमच्या जिविताची परीक्षा करचे तसली संवय. आतां आमी कांय पिडा आयिल्ल्या वेळार दाक्तेर लागीं धांवता आनी दाक्तेर आमी सांगिल्ली उतरां आयकून आमच्या कुडीची परीक्षा करता. आनी ताका कांय मेळना जाल्यार उपरांत थोडी टेस्टां करूंक सांगता. जावं रगत, जावं मूत, जावं स्कॅनिंग, जावं MRI. आनी हाचे मुखांतर ताका पिडा सोदून काडूंक जाता न्ही. आनी त्या संदर्भार करेक्ट डायग्नोसीस जालें जाल्यार, म्हळ्यार पिडा कितें म्हणून ताका कळ्ळें जाल्यार ताका वखद दिवंक जाता आनी त्या मुखांतर आमची पिडा बेगीन गूण जाता. ना जाल्यार पिडा एक जाता, वखद एक जाता, आमची पिडा गूण जायना. त्या देखून आमी हर एका दिसा आमचीच परीक्षा करूंक जाय, डायग्नोसीस करूंक जाय, विमर्शो करूंक जाय. हाका इंग्लिशांत एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स म्हणटात. म्हळ्यार आमचीच परीक्षा. आतां परीक्षा करतना डाक्टर आमकां सवालां विचारता न्ही. तुका पोटान दुखता जाल्यार खंयसर तुका दुखता, कितले दिसां तावन दुखता, तुवें कालें केल्लें, तुवें कांय काम केलां गे, जड्याचें उखल्लां गे. पळया. आनी ही सवालां ताणें विचारचे मुखांतर आमकां जाप दिवंक वा आमच्या पिडेची लक्षणां सांगूंक ताका बरें जाता.
नंतर बेश्टें वचून डॉक्टर म्हाका पोटान दुखता म्हळ्यार तो कितें म्हणून वखद दितलो. सो तो मागीर सवालां विचारतना आमी मागीर विवरून सांगता आनी तेन्ना ताका कळटा ही दूख कसल्या कारणा निमती आयल्या म्हूण. आतां तशेंच आमी आमकांच सवालां विचारचे मुखांतर आमची परीक्षा करूंक आमकां सुलभ जाता. कसलीं सवालां विचारयेत. आज हांव भेटिल्ल्या व्यक्ती लागीं कशें चल्लां, वा आज हांवें केल्ल्या कामा विशयंत, उलयल्ल्या उतरां विशयंत, वा हांवें चिंतिल्ल्या चिंतपा विशयंत, आनी हांव भेटिल्ल्या व्यक्ती लागीं चलिल्ल्या रिती विशयंत देव कितें म्हणटा, तो कितें म्हणटा, हो कितें म्हणटा, हांव कितें म्हणटा म्हूण न्ही. बघा रे, देव कितें म्हणटा. हांवें उलयल्ल्या उतरां विशयंत, हांवें पळयल्ल्या संगती विशयंत, हांवें आयकल्ल्या संगती विशयंत, हांवें वाचल्ल्या संगती विशयंत, हांव कोणा लागीं कशें चल्लां त्या विशयंत देव कितें म्हणटा. हांव थोडे फावटी दयाळ आसता, हांव थोडे फावटी मोवाळ आसता, पूण अनेक घडये हांव कित्याक रागिश्ट जाता, हांव कित्याक सोंसणीकाय सांडटा. आतां असलीं सवालां विचारचे मुखांतर मुखार भोवन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याक आमचें जिवीत आमी उक्तें करता. पळय, हांवें तुमकां सांगलें धाकटेरान सवालां विचारचे मुखांतर आनी त्या सवालांक आमी जापी दिवचे मुखांतर आमची पिडा ताका आमी उक्तें करता. चड आनी चड इन्फॉर्मेशन धाकटेराक दिवचे मुखांतर ताका पिडाची लक्षणां वा मुळां समजूंक कारण सुलभ जाता. तशेंच आमी ही सवालां विचारचे मुखांतर पवित्र आत्म्याक आमची अस्कतकाय, आमच्या जिवितांत आमी हाडयेत जाल्ली सुदारणा विशीं आमच्या मोतीक प्रेरण दिवंक सुलभ जाता. एक सांगणी अशी आसा की अनएक्झॅमिन्ड लायफ इज नॉट वर्थ लिव्हिंग म्हूण. म्हळ्यार विमर्शो करिनातलें जिवीत जिवन फायदो ना म्हूण. विमर्शो करिनातलें जिवीत जिवन फायदो ना. कितें म्हळ्यार आमी जे कितें करता तें आमच्या जिविताचो वांटो जाला आनी तें ओके, इट्स ओके म्हूण आमकां भोगता. त्या देखून आमी वायट करणी करनासो जाल्यार इट्स ओके म्हूण भोगता आमकां, आनी आमी तें करूनच वेता आनी आखरेक आमी नासाच्या हंताक पावता. त्या देखून आमी तवळ तवळ वा हर एका दिसा न्हिदच्या पयलें असली परीक्षा, असलो विमर्शो करचें गरजेचें. ही एक बरी सवय, ती आमी करया. आमकां रिलिजियसांक हर एका दिसा रातीच्या मागण्या वेळार 2-3 मिनटां मौन रावन अशें एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स करूंक आसा. ही सवय आमी हर एकल्यानी रुता करची बरी. आतां हांगासर पळया आनी एक उतर ह्या वाचपाच्या अकरेचें उतर. हांव खंतीन बुडोवन परक्या देशांत मोरते आसा. पळया, तो आतां ताच्या गांवांत ना, तो बाबिलोनाक पावला आनी थंयसर तो ताच्यो अकरेच्यो घडयो मेस्ते आसा आनी ताका आनीकय एक दूख कितें म्हळ्यार तो परकी देशांत मोरते आसा. आमकां हर एकल्याक आमच्या आमच्या घरा मरोवंक खुशी न्ही. थोडी प्रायस्तां वा पिडेस्तां तांचें मरण लागीं आयलें म्हणून तांकां कळीत जातना जर ती आस्पत्रेंत आसात जाल्यार तांणी म्हणचें आसा म्हाका एक फावटी घरा व्हरो, म्हाका घरा मरोवंक जाय म्हूण न्ही. आतां चिंत्या, एक व्यक्ती परगांवांत मेलो जाल्यार ताची कूड आमी गांवाक हाडटा. पळया, आमकां हर एकल्याक आमचो गांव, आमचें घर, आमची फिरगज म्हणलो अभिमान आसा.
कितेंय जाल्यार कालेंय जाल्यार म्हज्या घरा म्हज्या गांवांत जाल्यार म्हजो लोक आसा म्हणची एक तृप्ती आसा. आतां ह्या रायाक ताणें केल्लें सक्कड ताका खातें आसा, दोस्ते आसा आनी त्या मुखांतर तो कंतिश्ट जाला, विरार जाला. मात्र न्ही ताच्या की चड करून ताका आतां आनी एक कंत कितें म्हळ्यार तो पोर्की देशांत वा पोरक्या देशांत मोर्ते आसा. तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमच्या जिवितांत हो पोरकी देश खंयचो? आमी भारताचे पोरगांवांत मोरता म्हूण अर्थ न्ही. बगार आत्मीक रितीन आमी चिंतून पळयलें जाल्यार आमचो पोरकी देश खंयचो? आमचो पोरकी देश म्हळ्यार जे खंयच्या म्हज्या जिविताच्या वांट्यांत जेजू ना तो वांटो जावन आसा म्हजो पोरकी देश. जर म्हजे लागीं मोसोर आसा जाल्यार आनी त्या मोसरांतच हांव मोरता जाल्यार तो म्हजो पोरकी देश. जर म्हजे थंय हांकार आसा जाल्यार आनी त्या हांकारा वरवींच हांव मोरते आसा जाल्यार तो म्हजो पोरकी देश. जर म्हजे थंय ना बोगसाणें आसा आनी ना बोगसाणें दवरूनच हांव मोरते आसा जाल्यार वा हांव पिडेक पडलां जाल्यार तो जावन आसा म्हजो पोरकी देश. भोवन आनी भयणीनो, असल्या देशांत म्हळ्यार म्हज्या अवगुणांत हांव मोरते आसा जाल्यार म्हज्या अवगुणांचो म्हजो पोरकी देश. ह्या अवगुणांत हांव मोरते आसा जाल्यार खंडीत जावन म्हाका बाचावी ना, म्हाका समाधान ना, म्हज्या मोतीकी समाधान ना, म्हज्या आत्म्याकी समाधान ना. तर पोरकी देशान आमी मोरचे नाका, आमच्या अवगुणांनी आमी मोरचे नाका. बदलाक आमच्या शेगुणांनी आमी मोरया, आमच्या शेगुणांनी आमी मोरया आनी त्या मुखांतर आमच्या मोतीक समाधान मेळटलें, आमच्या आत्म्याक समाधान मेळटलें आनी खंडीत जावन आमी संतुश्ट जावन देवाच्या घरा पावतले. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आनी त्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा की तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. सोमेची सोडवण केदाळाय आमकां मेळटा, पूण ती सोडवण जोडिजे जाल्यार आमी खंडीत जावन आमच्या अवगुण म्हणल्या पोरकी देशांतावन शेगूण म्हणल्या त्या आमच्या देशाक आमी येवंक जाय. हर एका दिसा जर म्हज्या अंतस्करणाची जडती हांव करतां जाल्यार आनी जडती करतना खंडीत जावन म्हजे अवगुण म्हाका दिसतात आनी त्या अवगुणांत हांवें जिवीत मुखार सारिनासतना ते तिदबून त्या जाग्यांनी नवे शेगूण रुतां केले जाल्यार खंडीत जावन हांव साल्वासांवाच्या वाटेर आसा म्हणच्याक दुबावना आनी अशें जिवचे मुखांतर सोडवून आमची जातली. तर असलें एक भाग मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतुस्तां सर्वेस्परा. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. सर तुजी विचित्र कामां वर्णिता. तुजे उदेशी हांव संतोसतां उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायतां महोन्नत देवा. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. तूं मुखार पडतना म्हजे दुस्मान पाटी सरतात. तुजे मुखार तांचे पायस परतनात ते नास जातात. राष्ट्रांक धमकून कोट्यांक तूं नास करताय. तांचें नांव सचरित्रांतलें हुमटून उडयताय. तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा.
ताणींच मांडलेल्या पासांत हेर जातींच्या राष्ट्रांचे पांय सांपडल्यात. कित्याक गरजेवंतांक देव सदां विसरूंचो ना, दुबळ्या धाकट्यांचो विश्वास केदींच फटोवचो ना. तुवें म्हाका सोडून दिली म्हूण हांव संतोशतां सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक
आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जो तावरो कर्मेलीत, सिस्टर मेरी रेचल गोंयची कर्मेलीत भितरली माद्र, जॉन शेदाद सिडनी ऑस्ट्रेलियातावन, आयवी डिमेल्लो शार्जातावन, एड्रियन डिसोजा पेरंपल्ली उडुपीतावन, परन ज्योति मचादो चिकमंगळूरतावन, नियोला लोबो होस्पेट मूडबित्रीतावन, स्वीडनोरोन्ना पंबूर उडुपीतावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. फिलिप नेरी आनी फिलोमिना अंद्रादे केम्मण्ण उडुपीतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता पॅट्रिक डिसोजा आनी कुटाम पर्वरी गोवा हांचे सांगता मेळून पुलगत्रेन आसल्या सर्व आत्म्यांक देवाचें दर्शन पळोवचें भाग मेळोवन दी, सर्गींचें सुख मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. तर हो नियाळ तुमी आयकल्लो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जर कोणाक हो नियाळ सीदा म्हजेतावन जोडूंक जाय, तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं.